हरि ओम श्री हरिगुरुभ्यो नमः। शुक्लांबरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्। अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। श्री देवेंद्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमः। श्री सुधींद्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमः। श्री संयमींद्रतीर्थस्वामी गुरुभ्यो नमो नमः। नाहं कर्ता हरिः कर्ता, नाहं कर्ता हरिः कर्ता. भगवद्गीतेचे 14 अध्यायो गुणत्रय विभाग योगांतो परमात्मो सात्विक राजसिक तामसिक गुण त्याचे लक्षण सर्व सांगतची. आता सत्वगुण प्रधान जावनो जव रजोगुण प्रधान जाऊ जव तमोगुण प्रधान जावन असताना मरण जाल्ली म्हणजे तांगेल अंत्य जव तांगेल आनीचे जीवन कसं जाता, अनेक जन्म कसं जाता म्हूण सांगतची. सात्विक गुणाचे तांगेले सत्वगुण प्रबल जावन असताना त्यांनी प्राणत्याग केल्लो म्हूण जाल्यारी त्यांनी अनेक जन्मांतू उत्तम योनींतू ज्या उत्तम कुलांतू सकड जन्मा येवन तांगेल साधन मुंदरसून वर्ताची म्हूण म्हणलेले सांगले ताणें. रजोगुणीचे अंत्य तो आतां सांगता आशिल्लो. रजसी प्रलयम गत्वा कर्मसंगीषु जायते तथा प्रलीनः तमसी मूढयोनिषु जायते. म्हळ्यार रजोगुण प्रधान जावन चड जावन आसतना प्राण सोडली म्हूण जाल्यार वापसतान न्हय कर्मसंगीषु जायते. वापसय तेच कर्म करचे तसल्या जिवनांतू जनन मरण जावन येतर आसताची. तथा तमसी प्रलीनः तमोगुण चड आसतना कोण त्यांनी प्राण सोडता की त्यांनी मूढ योनिषु जायते. इत्याक म्हळ्यार तांगेले त्यांनी एक मूढ योनिषु म्हळ्यार हीन योनींतू नीच योनींतू जन्मा येताची. त्या म्हळ्यार तांकां तमोगुणा प्रभावान त्यांनी अंत्यकालांतू तांगे मुखारचे जन्माचे निर्धार तांगेले गुण खंयचे प्रबल जावन आशिल्ले ताजे वेर जाता. ताजे खातीर भागवतांतू इंद्रद्युम्न रायो तागेले अगस्त्याक ताणें गौरव करनानशी अगस्त्याल शापान तो तमोगुणाचे म्हळ्यार ताका कसं आलस्य येवन तो उठान अगस्त्याक ताणें पांयपणिशिल्लें तशी त्या तमोगुणा निमती जावन तो गज योनींतू जन्म आयलो. तशीच आमी भागवतांतू भरत म्हणलो एक ज्ञानी चक्रवर्ती अंत्यकालांतू मिगेले हें म्हूण म्हणलें एक जिंके वेचे मोहान तो पास त्या हरिणाचे जन्म घेवन येयले पुरे आमी पळयताची. तशीची जिवनांतू जन्मांतराक म्हळ्यार जन्माक ते गुण खंयचे सात्विक राजसीक तामसीक गुणच कारण म्हूण आमी कांय लेखू जायना हाजीन. इत्याक जिवाले जन्मांतराक म्हळ्यार एक जिवात्मो विंगड जन्म घेवन येवच्याक ते प्रकृतीचे गुण मात्र कारण जायना. इत्याक म्हूण म्हळ्यार जीव गुण आतां आमकां एक संशय येता. जीव तवय अनादी तवय परमात्मालवरी गुणातीतू तवय एक नित्य जावन आशिल्लो सकड आसतना हें जिवात्माक असले बंधना पडची स्थिती कशी येता म्हूण म्हणलें एक संशय आमकां येता जाल्यार ताका कारण कसलें म्हूण म्हळ्यार ते जिवात्मो येदोळतय खंयचे शरीर घेवन आयलो ते शरिरांतू ताणें काम केल्लें कर्म केल्लें त्या कर्माचें फल प्राप्त जालां. ताजे निमती जावन वापसय सात्विक कर्म करून त्या कर्माचे सात्विक कर्माच्या फलान तो साधना शरीर घेवन येता. सात्विक गुणाचे बंधनाक पडता तो. तेची राजसीक शरीर घेवन राजसीक काम ताणें केल्लें तागेल खातीर तागेल जिवा खातीर म्हूण म्हणलें एक लोभधनारी जेवो एक आशापाशारी कसल सकळ कर्म केले ताणें ताजे खातीर जावन तो वापस राजसीकची योनींतू जन्मा येता. तेचे कोण तामसीक प्रकृती जन्मांतरांतू घेवन येवन नाका जरेलकू कर्म करता की तो वापसय तामसी जावनूच आसता. एक आमकां एग्जाम म्हणलें पळयता आमी तामसी जन फेल जातले जनशी तांकां कितली त्यांनी जिवनांतू कितले प्रयत्न केले रे जस्ट पास जेवचे तितले मार्क काडीत शिवाय त्यांनी रँक येवचे जायना. 30 मार्क उणी काडतले जनान रँक येवचे म्हळ्यार तांकां खंय आलस्यान एक नमने अवगणन करून
फैल जतल जन ज्याला प्रयत्न केला पाश्चात्याची वैभ्या ज्याला रे जन्मतःची बुद्धी तिथले तीक्ष्णनातील जन कितले प्रयत्न केला रे पास जतीत शिवाय रँक येवच्या जायना पळत तशीची तामसी जनाक सात्विक रँक येवचे गुण म्हणा सात्विक गुण थंय थंय वचन पावच्या जायना ज्याला रजोगुणी तांकां एक कसं म्हणजे डिस्टिंक्शनाक चल उणी मार्क्स असले रे प्रयत्न केलं डिस्टिंक्शन काढत पळत तशी रजोगुणी त्यांनी सत्वगुणाचे जावेत ज्याला सात्विक गुणाचे केदनाय साधन करून कोणेही पळय 100 मार्क काढतल खंय मागशे 60 जेव्हा 30 मार्कारांनी यानाची 100 काढतल जन खंय थंय 90 दुकून 100 95 दुकून 100 दुकून 95 तशी वैर तो गुजत रस्ता तशी सात्विक जीव जन्मजन्मांतरांतूय चांग काम करून साधना शरीर घेऊन त्याची वापास तशीची प्रकृती बंधनांत पडताची खंयचे त्रिगुणाचे सात्विक राजसिक तामसिक म्हणून जलरी आत्ता सात्विक कर्म म्हणून म्हळ्यार कशी म्हणून आमी आलोचना कर जाल्यार खंयची जीवात्माक शरीर मेळतना त्या शरीरा मुखांतर परमात्मूची परमपुरुष सर्वोत्तम म्हणून कळणं आणि वरले देवते पळय तारतम्योक्त तांकां आमी अर्थ करून घेवन खंयची देवते कशी तारतमारे आसा म्हणून कळणं उपासन करणं त्या सर्व आमगेल उपासना तांगेल अंतर्यामी जावन आशिल्ले परमात्माक पावयले म्हण जाल्यार जेवो नियत कर्म कसं सांगला परमात्मान विधी निषेधात्मक कर्म कसं सांगला परमात्मान ते करून कर्मफल पुरे त्याग केल्ले म्हण जाल्यार ते सात्विक जीव तो साधक जीव ताका आनी मेळचे जन्मय ताका उत्तरोत्तर जावन आध्यात्मिकांत औन्नत्याक व्हरचें तसले शरीर जन्म सकट ताका परमात्माले अनुग्रहान मेळटा तेच रजोगुण अभिवृद्धींत असताना त्या जीवात्माक मरण म्हळ्यार जीवात्मान घेतील शरीराक मरण म्हण जाल्यार तो जीवात्मो मुखारसूनय त्या आशेंत ताणें प्राण सोडलो वैबे तेदन वापस येतो काम्यकर्मी जावनूची जन्मा येता इतेक म्हळ्यार ताका रजोगुणाचे आशा मोह अंतपुरे तो पडता तशी मरतना तो गेल्ले बायल चेडवाला वस्त कसले मात प्राण सोडतर मुखार सुनाशीक कसल करता ह्यांनी हांव नानातले कसं करता असल पुरे आलोचना करून ताण प्राण सोडली म्हण जाल्यार अनेक जन्मांतूत तसले एक जीवन घेऊन येतो बायला चेडवांक खातीर जीव दिवची तसले तशीची अनेक कसं म्हणटा गेले रजोगुणिले मनोस्थिती कशी आसता मरणांत वेळारी ताका दुडवालो बशिल्वे ताका स्त्री आंगेल वयर मोह आशिल्वे तागेले मनांत नाना आशी बाक आशिल्वे ताजे निमती तागेले अतृप्त मन आशिल्वे ताका आनी कसं की सकड सुख भोगू का म्हूण आशी मरणा वेळार उडगास येयल्वे तश जाल्यार तो अपास रजोगुणी जावनूची जन्मा येता कितलेची देवाल भक्ती करची रजोगुणीच्या तांगेले एक होड विषय कसले म्हळ्यार तांणी सात्विक जनाल बरी देवाल मस्त भक्ती करताची आराधन करताची उपासन करताची जाल्यार सात्विक जन परमात्माला अनुग्रहा खातीर उपासन केल्यार रजोगुणी जन कसं करताची म्हळ्यार परमात्माला आराधन करतना ताजे उद्देश कसो आसता एक यज्ञ करतना ताजेन आमकां कसं की इहांत बरी सुख संपत्त मेळका म्हळ्यार आश आसता कसं की एक उपासू अन्यक दुसरेक परमात्माक ओल्साच खातीर कसले एक पूजा सकड केल्यार काम्याक कर्माना करतात तांणी एक व्रत करची जाल्यार पुताल खातीर की धुवेल खातीर की तांगेल खातीर की ऐश्वर्या खातीर की व्यारा अभिवृद्धी खातीर की हांगाच कसं की एक चिंतनेनाची ताजी अपेक्षे खातीर तांणी परमात्माले आराधन करताची तशी केवल भोगापेक्षेन तांकां परमात्माले आराधन साध्य जावचें रजोगुणी तांणी करचेची विशया सुखाचे अपेक्षेन भोगाचे अपेक्षेन तशी रजोगुणी जन दुडवा खातीर सुखा खातीर देवाल्याक पांय पडताची म्हूण जालें जालें तांकां कसं की पांय पडलें देवान दिल्लें कसं की तांणी व्रत उपासना सकड केल्लें तांणी कसं की लेखिल्लें देवान दिल्लें थंय काश जेल्वें ना कूडलें आनेक एप्लिकेशन देवाल्याक रेडी जालें एक मेळ्ळें पावनी आनेक खातीर कसं की उपासन केल्लें तें मेळ्ळें पावनी आनेक जेवका जाल्लें त्या वय जाल्लें ना आनीकय जेवका एक आशे नंतर एक आशी एक आशे नंतर एक आशी एक आशे नंतर एक आशी अशी जीवनांतुले सर्व समय रात्री पाल्ले सर्व समय तांणी तांगेल खातीर तांगेल संतोशा खातीर तांगेल घराच खातीर तांगेल बायल चेडवां खातीर अशी देवाल आराधना केल्यार तांगेल खातीरच कोरून तांणी तांगेलें जीवन रात्री फाल्लें
व्यर्थ व्यय करताचे हांगाची सुका खातीर परमात्माले निमगून निमगून व्यय करताची तशें जावन परमात्माल्या की एक देवा आमकां हांगा सुखार दवरी म्हूण सांगून मागचे सोडल्या विंगड कसले हांग गेले ना परमात्मा तांकां तें मात्र दिता तशें जावन तांकां वपासय रजोगुणीचे जन जावन घालता तो अशी आकांक्षेन तूं बुड्डून आसात तुमी म्हूण घालता आनी तमोगुणीक तांगेले एक पळय तांकां देवाला आराधना करे तुमकां बरी जाता हांगा बरी जाता जे परांत तांकां विशय ना परा विशय ना तांकां इहांतूय बरें जाता म्हळ्यार तांकां नाका कसले उपदेश नाका तांकां देवू नाका आन्यक नाका कसले नाका तांकां भरला कसा म्हळ्यार मिथ्य अहंकारू अज्ञानू मोह हाजी निमती जावन जिवनांत तांणी बरी कामां पशी चड वायट काम करताची तांगेले निमती चांग जावचे पशी चड वायट जाता कसं की चांग काम जावची सोडून प्रमाद म्हळ्यार चुकी कामां जाता ताजे नंतर आनीक चड वायट गूण कसो म्हळ्यार आळसाई न्हीद मोह मेगेले हे म्हाकाची कोणाय विंगड जाणां आपळ ना तसले एक मोह आनी न्हीद म्हळ्यार कसो सगळो दीस न्हिदोच म्हणून आमी लेक्का म्हणना देवाल विशयांत तांकां न्हिदची म्हळ्यार तांकां देवाल ज्ञान नाका तशी तांणी तांगेले एक सूख पळोवचे खातीर तांकां इवन रजोगुणी तांणी आमगेले चेडूं म्हणून तांणी तशें न्ही तमोगुणी तांणी मात्र बरी स्वार्था जिवन तांगेलें तशें जावन तांकां परमात्मा विशय आयकुचे शक्ती ना आयकुचे समयय ना कोणें उपदेश दिला तांकां तें जाव का म्हणूय ना तशी तांगेले चुका खातीर दुसऱ्यांक तोंदरी मात्र दितात तांणी विंगड कसले तांगेलेक ना आनी सात्वीक राजसीक तामसीक हे तिनी गुणाचे फल कसले येदोळू मरण ते गुण प्रबल जावन आसतना ते गुण मरण कशी मरणा वेळार ते गुण प्रबल जाल्यार आनी एक जन्म कशी मेळटा म्हूण सांगलें न्हय मागीर आतां सात्वीक राजसीक तामसीक हे तीन गुणाचे कर्मान कसं सकडी फल मेळटा म्हूण कृष्ण अर्जुनाले सांगता रस कर्मणः सुकृतस्याहुः सात्विकं निर्मलं फलं रजसस्तु फलं दुःखम् अज्ञानं तमसः फलम् एक सात्विक म्हणून घेतिल्लो सात्विक प्रकृतीचे मनशान उत्तम कर्म करता तो ते उत्तम कर्माचे फल सत्कर्म करता तो सत्कर्माचे फल कशें आसता पवित्र आसता भारी शुद्ध फल ते आनी परमात्मा विशयांत ताका आनीकी ज्ञान अभिवृद्धी करून घेवच्याक एक साधन जाता तें कर्म आनी ते सत्कर्माचे फल दुःखरहीत तांकां सूख मेळटा मनाक शांती मेळटा आनी तांकां कसले दोश ना दोश म्हळ्यार कसो न्ही आतां राजस कर्म फलाचे अपेक्षेन दोश येवन वापस जन्म मरणांत पडताची म्हणजे तसले सात्वीक कर्म फलांत दोश नातील कर्म फल ते म्हूण म्हळ्यार जेव्हा सात्वीक कर्मा निमती दोश नातिले एक जीवन मेळटा म्हूण म्हळ्यार पळय निर्मोही जावन तांणी मोक्ष मेळूकय पूर तांकां तशें जावन तांकां निर्दोश कर्म करतले म्हणचे आनी राजसजनान हाजे पयशे फुडें सांगलें सकाम कर्मची एक देवाल कसलें काम करचें जाल्यार तांणी तांगेले खातीर करचें तांगेले खातीर कसले फलापेक्षा न करचें तशी हें सकाम कर्माचें फल सूखय दिता दुख्खय दिता मिश्रीत फल जाता तामस जनाल तामस कर्म ते दुसऱ्यांक बादेकारकची परपीडक कर्मची आनी तांकां अज्ञान भरलेले निमती कसल कर्म करताच म्हूण म्हळ्यार विशयांतूय तांकां ज्ञान नानतील दिकून ते कर्म फल भारी दुख्खाक कारण जाता तांकां कळना तें दुख्खय सूख म्हूण लेखताची परपीडन दिवचेय तांकां सूख आसता जाल्यार ताजी निमती मुखारसून तांकां व्हड दुख्ख राखूनच म्हूण म्हळ्यार तांकां वतना तशी एक सुकृत कर्म म्हूण म्हळ्यार देवाल खातीर करचें कसं की चांग कर्म करचें कसलें जेवो ताजीन आतां लौकीक कर्मांतूय सुकृत कर्म म्हळ्यार कसलें आतां देवा खातीर हें आमी अध्यात्मीक जावन आलोचना करलें रे देवा संतोश जावचे कर्म करचे देवाल प्रित्यर्थ जावन वचचे कर्म करचे लौकीक जावन देवाल प्रित्यर्थ कर्म म्हळ्यार कसो न्ही कोण की कश्टार आसतना तांके दो संतोश आमगेले दिकून मेळ्ळे म्हण जाल्यार त्या देवाल प्रित्यर्थ जावन वचचे कर्मची तशीची आनीक कसो म्हळ्यार दुसऱ्यांक आमी जिवनांत थोडें सूख दिवचें दुसऱ्यांक सूख आमगेले कर्मा निमती तांकां मना सूख मेळ्ळें म्हण जाल्यार तेवय एक सत्कर्मची म्हणून घेता
तशीची आमगे लागी आतां सत्कर्म म्हळ्यार कसलें सांगया. आमगे लागी एक मस्त संपत्त आसा. चांग आमकां आरोग्य दिला देवान. एक काया न्ही तनू मन धन म्हणटा पळय तशी देवान लायक आरोग्य दिला, दृढकाय दिला. दुसऱ्यांक कसलेय एक कश्ट म्हळ्यार पावची तसल शक्ती देहाकय दिला, दुडवा भलानय दिला म्हणलें क्या. त्या वेळार सत्कर्म म्हळ्यार कसलें म्हळ्यार आमी शुभ्र मनान कसल आमगेलें धन की आमगेले देहान जेवचे की एक सहाय्य कोण अगत्याचे आसाची सहाय जावका म्हूण सांगून कोण लेखून आसाची तसल जनाक आमी विनियोग केल्यार आमगेलें मनय आमगेलें धनय सात्वीक मनान शुभ्र मनान आमगेले देहानय धनानय ते चांग कामाक विनियोग केल्ली म्हूण जाल्यार सत्कार्याक धर्मकार्याक मस्त दुख्खार आशिल्ल्या जनाल सहायाक सगळे आमी विनियोग केल्ली म्हूण जाल्यार तें सात्वीक फल आमकां दिता. कोण सात्वीक कर्म करता फलापेक्षिना अशी कर्म करता तांगेलें मन शांत आसता, सुप्रसन्न आसता. हें सात्वीक कर्म. आतां एक फलापेक्षे कर्मान अशांत मन जेवचें. आमी चेडवालांत तो पळयत चेडवांक एग्जामा वेळार 100 मार्को काडूं काय म्हळ्यार प्रेशर कडच्यालय आसतलें तशीच तांगेलय मनांत आसतलें. तशें आसतना पळया तांणी एग्जाम जाले कुडले पण माथ्याबायचे भोर देवन निश्चिंत रस्ता जाल्यार तांणी वापस तांगेले मनांत तुमूल सुरू जावचें केदना फाय रिजल्ट म्हणटना कितलें अशांत कितलें प्रक्षुब्ध आसता मन, कितलें भित्ता, कितली तळमळ येताची, कितली की जन खंय तर म्हळ्यार मस्त फलापेक्षा आसल्या कसो जाता म्हूण कितली की चेडूं फाय रिजल्ट येता म्हळ्यार सुरवेक भंयान मार्को लेखील तितले येतकीना की सुसायड करून घेताची. इत्याक या म्हळ्यार अतीव फलापेक्षे निमती जेवचें हें आमी चेडवांक शिकून सोडताची. तशी ह्या पळय कसलेय सांगनी म्हूण जाल्यार शांत एक सुप्रसन्न मन तांकां आसना तशीच मनांत अपेक्षा आसल्या केन्नाय मन अशांत. कोणाक अपेक्ष ना तांगेलें मन शांत प्रसन्न जावन आसता. हें पळय सात्वीक मनोभाव म्हणचें. आनी राजसिकतेन तूं सांगचें जाल्यार मेगेल खातीर म्हाका म्हणू हे पुरय लेखून कोण जीवन करता तांकां कितलो संपत्त असो तांकां लोभ सोणा, जिपणतन सोणा. तशीच तांकां सदां सर्व काळ तें जायी हें जायी, हें सूख जावका तें सूख जावका, तें भोगल्यार आनीक सूख जावका अशीच आशा आनी ते आशेची पाश हांत भितर तांणी बंदीत जाताची. मस्त दुख्खाचें जीवन जाता. तशें आमी संपादन केलेलें अन्येकल्या कश्टांतू आमी विनियोग केल्ले म्हूण जाल्यार कितली संतोश जाता म्हळ्यार आमी आमगेले खातीर घोडलेले आसा पळय आमी ते आमगेले खातीर खावन जेवन न्हिपोवन कोरून जीवन केल्यार मेळना. पळया 4 जनाक आपोवन घरकडे तांणी एक जेवण करून की तांकां आतिथ्य दिवन की सोडल्यार मना मेळचें संतोश 10 बग्गेचें रांदप करून आमीच कोणेय भायर येयल्यार तांकां वाडका जेतकी म्हूण लेखून न्हिपोवन जेवल्यार तें संतोश मेळिना. 4 जनाक वांटून खाल्ल्यार जेवचें संतोश न्हिपोवन आमी खाल्ल्यार आमकां मेळना. हें राजस बुद्धी जाल्ली. गीता तात्पर्यांतू मध्वाचार्यान सांगला नाना जनस्य शुश्रूषा कर्तव्या करवान्विते म्हळ्यार कश्टांत आशिल्ल्या जनाल सेवा करचें देवाक एक संतोश करचें काम मोक्षाक एक साधन तें म्हूण सांगून मध्वाचार्य सांगताची. आतां एक सात्वीक राजसीक तामसीक गूण कशी म्हूण पळयल्यार कितली की जन आसताची दुसऱ्याल कश्ट पळयले कुडले तांकां बारी दुख्ख जाता. देवाले मागतात तांणी देवा ताकाय बरी करी, तागेलें दुख्ख निवारण करी, ताकाय एक संतोश मेळचे तशी करी. ही बुद्धी सात्वीक जना मांद्र येवचें. आनी केलो जन कशें आसताचे म्हळ्यार कोणेय दुख्ख भोगताचें म्हूण कळल्यार आमगेलें जन जेवो लागचें जन जेवो दुसरें जेवन जेवो तांगेलें प्रारब्धा फल न्हू तांणी भोगचें. तांणी प्रारब्ध कर्म कोण जाल्यार भोगूं तांणी केलेलें कर्म तांणी खाताचें आमकां कसलें म्हूण लेखता जाल्यार ह्या राजसीक मनोभाव. आनी केलो जन तांकां तशी जेवका तांणी अनभय सुखात तें तांकां तशें वायट जालें भारी लायक जाल्लें म्हूण सांगून संतोश पावता जाल्यार तांणी बरी तामस जन म्हूण जालींची. तशें खंयचेय कोणेय कश्टा आशिल्ल्या जनाल खातीर मस्त दुख्ख पावता म्हूण जाल्यार थंय
आम्ही हंग दुःख पावल्यारी ताक कष्ट नमय मस्त म्हण ता गेल्यानंतर आम्ही जाऊन असोच परमात्म आम गेल्यानंतर आम्ही जाऊन असोच परमात्म एकळोत नमय संदेश थंय पावले तेदना परमात्माला अनुग्रह त्या सात्विक व्यक्तीक मेळ्ळे तेची तागेल प्रारब्ध तो अनभयसो आमकितले म्हूण सांगून एक तिरस्कार बुद्धी आमकां आसल्यारी आम्ही आमगेले म्हळ्यार ताका तिरस्कार करचे तागेले भितर असोचे परमात्मा तिरस्कार केल्या वरी जेल की आमगेले भितर असोचे परमात्माक आमी तिरस्कार केल्या वरी जत्ता राजस तामस जनाक अशी पुरे गुणा निमती परमात्माले केन्नाय साक्षात्कार जायना एकच वेळे राजस गुणाचे पुणी सात्विक जावन तांकां परमात्मा मेळत तामसींक साध्य ना तशीची त्या इत्याक म्हण तामस जनाक परमात्म सर्वांतर्यामी पुरे जन्मांतर्यांत परमात्मोस आमी कोणाकी दुःख येयलें तांगेल परमात्मा भितर वयसूचे परमात्मा दुःख येयल्या बरी जेता म्हूण म्हणलेलें ज्ञान तांकां आसना ताजे पशी चड कसं म्हूण म्हळ्यार परमात्मा आसा म्हळ्यार नमगनांतील तामसी जन आसताचे हिरण्यकशिपुलांनी काणी उडकास केल्या कळटा आमकां तशी आत्तेक तसल्यारी मनशाला एक आध्यात्मीक साधन म्हणून म्हणल्यार आम्ही कसं लेखताची जप करचे पारायण करचे तपस्से करचे अनुष्ठान करचे या पुरे केले म्हूण जाल्यार आमी आध्यात्मीक जिवना उन्नत्या वत्ताची म्हूण म्हणल्यार आमी इतली पुरे कोर न्ही कोणकी कश्ट आशिल्ले जनांक आमगेल्या सहाय निमून येता तांकां तिरस्कार केले म्हूण जाल्यार हें इतली सत्कर्म कोर न्हू आध्यात्मीक साधन कोर न्ही कांय प्रयोजन नासल्या वरी जाता इतले पुराय जप तप अनुष्ठान सकड कोर न्हू कश्ट आशिल्ले जन आपळील कुडले तांगेल विशया खातीर दुःख भोगचे एक महागुण चांग गुण असं म्हूण जाल्यार आध्यात्मीक साधनेन एक क मेट्टल वयर वताचे इत्याक म्हूण म्हळ्यार कश्ट आशिल्ले जनाक सेव करचे एक आध्यात्मीक साधनेन तुले एक स्टेप म्हूण येता तशी एक स्टेज म्हूण येता तशी एक अशीच पळोवचें गेल्यार फुडें काळांत अन्न कोणाकय पळात एक आमी घरांत अन्न केल्लें फुडें आत्तां आमगेल खातीर म्हूण कसं की करून आमी जेवण करून जेल्ली थंय पुडी तशी न्ही आमगे सुमार पुडीचे एक काणी महाभारतांत आनी आमकां कळटा विघसान्न जेवचे एक क्रम आशिल्लो विघसान्न म्हळ्यार कसं न्ही खंयचेय एक अतिथीक वाणांतले ते दुसरे दिसा जेवण केल्यार देवाक संतोश जायना म्हूण म्हणलें एक नियम एक मना दवरून घेवन एक अतिथी पुण्य आपोवन वाडटाचे आमी म्हूण म्हणलेले एक नियम दवरलेले कितली की कुटुंब आशिल्ली तांणी दनपारा जेवणाक देवाक एक अन्न करून जेल्ले कुडले आमी देवाक नैवेद्य करचे क्रम आशिल्ले फुडें प्रती घरा देव सालिग्राम आशिल्ले सालिग्रामा ते अन्न नैवेद्य करून जेवचे अशें पळय आशिल्लें आतां सालिग्राम दवरचे पुजा सकाळी नित्याचे अन्ना नैवेद्य ते अन्न म्हळ्यार करता ह्या पळय कश्ट जाल्यार कितले की कडेन सालिग्राम ना नासल्यार आजी देवस्थानां दुखून तिर्थाण आमगेल्या गांवांत ह्यो चड सभ्य आसूं सकाळीं देवस्थानां वचून तिर्थाण केल्लेले अन्नांत ते तीर्थ थोडे घालून अन्न घेवचें पुराय जनान कित्याक म्हण हें देवा समर्पण केल्लें जेवो देवाले तीर्थ घाल्ली कुडलें देवाक समर्पण केल्लें म्हण की जालें आमी तें देवाल प्रसाद जेवले म्हूण म्हणलेलें एक अनुसंधान थंय तशी ते एक ताजे नंतर आमी एक वायस गोग्रास प्राणी पक्ष्यांक घालच्याक बलिहरण म्हूण म्हणचें तशी अशें पुरे क्रम आशिल्लो सुरवेक रांदप केलें तें देवा समर्पण केल्लें आनी बलिहरण केल्लें ताजे नंतर एक कालगंटो 20 निमिश घरा बाकला राबची कोणेय एक अतिथी गोत नातील जन जेवो कोणेय तांकां हें गांवचें न्ही घर नातिल्लें कोणाकय जेव आपूण तांकां वाडचें पुडली कालांत सलजन मस्त मेळटा आतां कोणाकय घरा भितर आपोवच्याकय भंय जाता वाटेर वताल वागा म्हाका येवन खागा म्हूण सांगून आयिल्ले जन गुर्तू नातिल्ले कसो म्हूण कोणाक गोतू आतां कोणेय कोणाकय घरा भितर आपोवच्याक भित्ताची जेवो असल एक चंगचंग बी असो फुडें आशिल्लो म्हळ्यार धर्मकर्माचे वेळ तो आयिल्ले जन चंगस्त आशिल्ले कोणाले मना कपट वंचना कोणाकय कोणें पेस्कात घालचे कसले कांपून व्हरचे असल पुरे बुद्धी पुडली कालांत ना आतां ह्या विशयांत आमी जागृत कोरका जत्ता काल धर्म म्हूण म्हणलेलो आसा युग धर्म म्हणलेलो आसा तशी विघसान्न म्हळ्यार कसलें म्हूण म्हळ्यार आयिल्ले अतिथींक जेवण घालून मागीर ते वरली पळय शिता बुडकुळेन ते विघसान्न जाता ते मागीर यजमानान घरकडच्या जनान जेवचे असल सकडी क्रम आशिल्लो
ये जिवनांत असलच मस्त सकट सत्कार्याचे नियम सात्विक जनानं दवरून घेतलेलं शिलपुळी कलांत हाजे निमती सात्विक फल मेळचे. या सात्विक फल म्हळ्यार कसं न्ही म्हळ्यार परमात्माल विशयांत एक ज्ञान मेळच्याक संपादन करू ज्ञान संपादन करच्याक हाजे निमती मस्त सहायक जात आशिल्लें. मुखारसून जन्मूय ज्ञान साधनेक पूरक जावनूच मेळटा म्हण आशिल्लें. तशीच ज्ञानसूनी दुष्कृत्य केल्लें म्हण जाल्यार हीन योनींतूची नीच योनींतू जन्म जाता. पळय हें तामसीक जालें. आनीक ಕೆಲವು पंथ कोणूय जो मनुष्य दान करताची डोनेशन दिताची यज्ञ याग करताची होम करताची देवाला आराधन करताची देवस्थाना पूजे बांदिताची देवा फूल दिताची देवाक सेवा करताची सकड कोरनू हांव केल्लें हांव आशिल्लें देखून जाल्लें हांव पुरोजना पशी श्रेश्ठ कोणें करता आशिल्लें अशें म्हूण अहंकार केल्ल्या पुरो तितले केल्ले सत्कर्मय राजसीक जाली की तेदना ताका फल मेळटा म्हळ्यार खंडीत त्या म्हळ्यार हांव हें फल कशें आसता दुख्ख भरता दुख्ख भरून वता जिवनांत. तशी चांग कर्म केल्यारय आमी दुख्ख भोगचें भोगूंक जाता. आनी हें राजसीक जालें. तेची सांगलें न्हय अज्ञानान जायकी नाका की कोणकी सांगलें म्हूण करचें आळसायीन करचें जेवो हक्क कसले अगती हांव कसलें करता नानतल्या बसता म्हूण लेखचें नैवें सांगिल्ले खातीर कोरनूय नाका जाल्यार कोरनू तांकां बाद दिवचें हें पुरें करच्याक हें तामसीक कर्म म्हूण म्हणजे हाजीन हीन फल नीच योनींतू जन्म सकट मेळटा. इतले ही विशय सांगिल्ले एक लौकीक जीवन म्हूण लेखल्यार एक अध्यात्मीक जावन सांगचें जाल्यार सात्विक गुण स्वभाव कशें आसता म्हळ्यार तांणी सात्विक कर्म करताची परमात्माले ज्ञान संपादनेक पूरक जावन आशिल्लें कर्म तांणी करताची. राजस गुणकर्म कशें आसता राजस गुणाचाल कर्म कशें आसता म्हळ्यार हांगा आसतना तांणी भारी लोभी आसताची स्वर्गादी सुखापेक्षेन तांणी कर्म करचें आसता. तामस गुणाचे जन कर्म कशें करताचे म्हळ्यार तांगेले अज्ञानान तांगेले एक कसले संकटान कसले गोतना अशी कर्म करून नाका जाल्यार करून तांणी हीन योनींत जन्म येता जेवो दुख्ख भोगताची. तशी सात्विक कर्मा निमती आमकां परमात्माले ज्ञान मेळटा. कसल कोरका कसल करूनच विधी निषेधात्मक कर्म म्हळ्यार कसले पाप कर्म खंयचे पुण्यकर्म खंयचे हे पुरे स्पश्ट जावन कळून तांगेले साधना मार्गांत तांकां मस्त सहायक जाता. निजावन सांगचें जाल्यार आमकां दास सांगताची कसं म्हळ्यार परमात्माले स्मरण हेंची विधी परमात्माले विस्मरण जेवचें पळय हेंचे निषेध म्हूण सांगून मनशांक गेले शरीर मेळटरी एक व्हड साधन म्हळ्यार कसलें परमात्माक पावचें. तें साधन फल जाल्लें म्हूण जाल्यार फलीत जाल्लें म्हूण जाल्यार वापस जनन मरण चक्रांत आमी येवचें ना. इतेक म्हळ्यार हांगा परमात्मान सृश्टी केलेले सूक्ष्माती सूक्ष्म जिवादुकून मनुष्य जीव त्या मनुष्य जिवाक नियंत्रण करचें जाल्यार इंद्रियाभिमानी तत्वाभिमानी देवते आनी हांकां नियंत्रण करची तिची प्रकृती महालक्ष्मी तशीची महालक्ष्मी देवीकय परमात्मो नियंत्रण करता म्हणटना परमात्मा नियंत्रणांतूची ती प्रकृती अभिमानी जावन आशिल्ली महालक्ष्मी देवी त्या प्रकृती तत्वानच हे पंचभूतात्मक शरीर ब्रह्मादी देवते दुखून सर्वय महालक्ष्मीला धीन महालक्ष्मी परमात्माला धीन हें कोणाक कळटा हें परमात्माला ज्ञान तो पावता. ह्या खंयचे निमती पावयत म्हळ्यार सात्विक कर्माचरणे निमती साधकान सात्विक जीवन करून परमात्माला ज्ञान पावयत. आनी कृष्ण मुखार कसो सांगता म्हळ्यार आमगेले एक देहांत खंयची गुण चड जागृत जाला म्हणून आमी कशी लेखूं येत म्हणलेल्याचें एक विवरण आनी मुखारच्या श्लोकांत कृष्ण सांगता. ते श्लोक कसले ताजी विवरणां पायच्या दिसाचे गितामृत धारेंतू आमी पळोवया. आज ही सांगिल्ले गितामृताचे सर्व विशयो परमात्माल प्रेरणेन
सांगिलो परमात्माले गुरुंगेले चरणारविंदाक समर्पण करता कायेन वाचा मनसेंद्रियर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृतेः स्वभावात् करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणायेति समर्पयामि. श्री हरिकृष्णार्पणमस्तु.